नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. आफ्टर फोंडा इलेक्शन गोंयान इलेक्शनाचो फेज सुरू कंटिन्युअस जाल्लो आसा. सगळ्या कडेन चर्चा आसा, हे जे सगळे पार्टी आसा ऑल पार्टी टुगेदर वता फुडें इलेक्शनाक, काय सेपरेट कॉन्टेस्ट करता. आफ्टर फोंडा इलेक्शन जो वारो सुरवात जालो सगळ्या इलेक्शनाचो तो कंटिन्युअस आसा. म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाचें भवितव्य कितें, असेंब्ली इलेक्शन बेगीन जाता काय लेट जातले काय टायमार जातले, हे सगळे विशय आख्खे सोशल मिडियाचेर म्हणा टी व्ही चॅनलाचेर म्हणा सुरवात कंटिन्यू जाला. सगळे कॅन्डिडेट एकठांय जावपाक सुरवात जाल्ली आसा. सगळ्यांनी आपापली इच्छा दाखोवपाक सुरवात केल्ली आसा. ह्या सगळ्या बोवाळान काँग्रेसचे अशे एक लिडर जे सेंट्रलाक कनेक्टेड आहा आनी हालींच ते 2 स्टेटीचे प्रभारी म्हणून राविल्ले आसा आनी ते आयज स्टुडियोन येयल्यात, जे काँग्रेसीचे वर्कींग कमिटी मेंबर आसा आनी तमिळनाडू आनी पॉंडिचेरी हेजे ते इन्चार्ज आशिल्ले आनी गोंयचे एक्स प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस गिरीश चोडणकर बाब आमच्या स्टुडियोन आसा. सर येवकार तुमकां आयच्या ह्या कार्यावळीन. जशें हांवें म्हटलें की सगळ्याक बोवाळ आसा आनी स्पेशली फोंडा इलेक्शन आमी पळय की एकूच दीस तुमी आयले आनी परत तुमी तुमच्या कॅम्पेनिंगाक भायर परत स्टेटी भायर गेले. पण आयज 27 तारीख आनी आयज सुप्रीम कोर्टान जी आयज डेट आशिल्ली, म्हाका दिसता सुरवात आमी तेज्या वयल्यान करुया. बिकॉज आयज आमी हांगा बसले आनी आयज ती डेटी कितें जालें एक्झॅक्टली, बिकॉज केतन भाटीकाराच्या नांवान पेटिशन आहा पूण सगळ्यांक खबर आहा की तेच्या फाटल्यान जो ब्रेन बिहायंड इट इज यू. सो त्या पेटिशनाची आयजच्या डेटीक कितें जालें? बेसिकली मुख्यमंत्र्यान हो षडयंत्र असलो आनीक हे इलेक्शन कॅन्सल करपाची, म्हणजे भिवन इलेक्शन हरतले आनी आपली खुर्ची वयतली ह्या भंयान मुख्यमंत्र्यान हे इलेक्शन कमिशनाक हाती धरून कॅन्सल करून घेतलें. आनी तें आयज प्रूव्हय जालें सुप्रीम कोर्टान. जेन्ना आयज तें पिटिशन हियरिंगा आयलें तेन्ना इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान जो रिप्रेझेंटेटीव आसलो ते लॉयर्स, they have strongly opposed that petition आनीक कोर्टा कडेन मागणी केली की तें डिसमीस करचें, कारण 10 म्हयने आसतना आमी इलेक्शन करपाक शकना म्हणून. म्हणजे इलेक्शन कमिशनाची ड्युटीज की इलेक्शन करप, इलेक्शन कॅन्सल करप न्ही. सो हातूंतल्यान जो षडयंत्र मुख्यमंत्र्यान इलेक्शन कमिशनाक धरून रचलेलो तें आयज प्रूव जालें की इलेक्शन कमिशनूच सुप्रीम कोर्टा कडेन मागता की हे इलेक्शन जावची न्ही म्हणून. आमी हें नोटिफिकेशन ऑलरेडी विथड्रॉ केल्लें आसा म्हणून. पूण सुप्रीम कोर्टान तेंचें मान्य न करता, म्हणजे इलेक्शन कमिशनाचो जो डिमांड आशिल्लो की हें पिटिशन डिसमीस करचें, तें सुप्रीम कोर्टान मान्य करून घेवना आयज. आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक डायरेक्टीव दिल्याक की तुमी रिटर्न रिप्लाय ताका फायल करा म्हणून. आनीक हे फायनल हियरिंगाक पोस्ट केला 8 मेक. सो 8 मेक हेजें डिसिजन कितें जाता, पोंडा बाय इलेक्शन हें जातलें काय जावचें ना हाचो निर्णय सुप्रीम कोर्ट 8 मेक दितलो. ओके, सो 8 मेक आतां नेक्स्ट कितें आहा तें फायनलायजेशन कळटलें. कितें दिसतालें तुमकां फोंडा इलेक्शनाचें ओवरऑल? जशें तुमी म्हणलें की तुमी आतां कोर्टान गेल्ले आसात, पण ओवरऑल चित्र कशें, एक दीस सुद्दां तुमी गोंयान आयले तरी गोंयाचें तुमकां पॉलिटिकल सिनारियो खबर आसा. सो वॉट वॉज द गट फिलींग, वॉट वॉज द रिस्पॉन्स फॉर काँग्रेस बेजिकली? जेन्ना तुजी ओपोजिशन पार्टी जी आसा, बेजिकली द रुलींग मुख्यमंत्री आनी कॅबिनेट, जे मुख्यमंत्री स्वता वचून बुतांचेर भोंवता, एक वाड्याचेर मंत्र्यांक नॉमिनेट करता तेजी जबाबदारी दिवपाक, पयशाचो सामको फूल यूज जाता, तरी आसतना मुख्यमंत्र्याक कॉन्फिडन्स ना ते सीट जिखतले म्हणून. आनीक मुख्यमंत्री इलेक्शन कमिशना हाती धरून ते कॅन्सल करता भंयान. सो हाजो म्हणजे आमी जिखतले काय ना हें कोण सांगता? हें सरकार पक्षूच सांगता की हे इलेक्शन काँग्रेस पार्टी जिखताले आनी ते जिखचे न्ही म्हणून हें षडयंत्र करून ते इलेक्शन कॅन्सल केलां. आतां इलेक्शन एक भाग आहा, जिखता काँग्रेस पार्टी काय BJP जिखता काय खंयची दुसरी पार्टी जिखता, आनी दुसरो भाग जिखतुकूनय काँग्रेसीचेर दाग जो आसा अजून मेरेन की सगळे वयता BJPन आनी फायनली सरकार BJPचें घडटा, हेजो दाग आहा. आनी कंटिन्युअस आमी हें पळयता. आतां तुमीच ते उखलून धरले की इतले सगळे जाण कोर्टान येले, अजून ते तारीख पे तारीख चालूच आसा आनी पेटिशन तुमी फायल केलें. आतां ह्यो सगळ्यो सिनारियो वतना एक दुसरी गजाल तुमकां विचारीनशें दिसता की ह्यो जो आतां सेंटराक आम आदमी पार्टीचो जो विशय जालो, 2/3 पार्टी मर्जींग इंटू BJP जो आतां विशय जालो, पयलीं काँग्रेसीन तें केलें, काँग्रेसीच्या फाटल्यान तो दाग आयजून लोक ट्रस्टूच करूंक तयार ना की मत काँग्रेसीक दिवप म्हणजे ते BJPक दिल्या सारकें, वीच इज यू ऑल्सो इंटू पार्टली एटलिस्ट यू शूड एग्री फॉर इट. अँड नाव टुडे आम आदमी पार्टीची तीच परिस्थिती जाली आनी त्या पार्टीच्या लोकांक गोंयान काँग्रेसीन घेतलेलें आसा.
मागीर पीपल हॅव एंटर्ड. सो हाव यू लूक दीस एज अ म्हणजे सेंट्रलाक हो प्रश्न तुमकां कित्याक बिकॉज सेंटर तुमी काँग्रेसीचे पळयला, तमिळनाडू सारक्या राज्याक तुमी थंय प्रभारी म्हणून आसा, पोंडुचेरी सारके आसा, आनी गोंयचे पॉलिटिक्स तुमी पळयता. सो यू आर द ओनली पर्सन हू इज कनेक्टेड सेंटर एज वेल एज गोवा, आनी तेजें प्रतिनिधित्वय केलां तुमी. आनी हो विशय सगळो जातकूच तुमी ते खुर्चीय सोडली. सो आतां हे पार्टी सगळी पार्टी येवप एकी कडेन आनी परत आमी म्हणटा न्हू सगळे ऑल पक्ष एकी कडेन येवन झगडप आनी तितून हे मर्ज जावप, हे सगळे सिनारियो तुमी हाव यू लूक ॲट दीस सिनारियो? जे आम आदमीचो लिडर अरविंद केजरीवाल लोकांक येवन काँग्रेस पक्षाचे बद्दल दुशीत वातावरण करतालो गोंयांक, आनी तो एक असो आभास दाखयतालो की काँग्रेसचे आमदार चिकोन येवन काँग्रेस तांकां BJPन धाडटात. आनी हांगा ताणें आमचेर खूब प्रचार केलो गोंयांक, म्हणजे लोकांक कन्विन्स केलें की तुमी आनी काँग्रेसीक आनी वोट्स करप ना. सो हे गेल्या 10 वर्सान ते करीत आसात. गेले फावटी ते येवन त्यांनी होच प्रचार केलो की काँग्रेस म्हणजे BJP तुम्ही काँग्रेसचे आमदार तुम्ही इलेक्ट करून घेवप आनी ते आमदार तुमचे मागीर BJPन वयतात. आयज सेम जे वखद कितें आसा ते आयज केजरीवालाक भोगलेलें आसा. म्हणजे केजरीवालाचे 8 मेंबर ऑफ पार्लमेंट आमचे तरी आमदार गेल्ले, त्यांचे 8 MPs राज्यसभेचे आयज त्यांनी BJPन गेल्ले आसात. पयलीं म्हणजे अरविंद केजरीवालान गोंयच्या लोकांची आनी गोंयच्या काँग्रेसची जाहीर माफी मागची. म्हणजे तूं काँग्रेसीक एक्यूज करता आसतना तुजे खासदार कशे गेले, म्हणजे हे सांगपाचो अर्थ इतलोच की हे आमदार आनी खासदार जे निवडून येतात तेजे नंतर ते स्वताच्या स्वार्था खातीर ते खंयूय पावतात, आनी तेंच एक्चुली काँग्रेस पार्टीन घडलां. आयज तेंच केजरीवाल भोगता. सो केजरीवालान हाजे फुडें तेजो काँग्रेसी बद्दल उल्लेख करता आसतना सांबाळून करपा पडटलो. पयलीं ताणें म्हणजे माफी मागची गोंयची, की ताणें गोंयच्या लोकांची दिशाभूल केली, गोंयच्या लोकांक मिसगायड केले काँग्रेसच्या ह्या हेजेर. कारण हेजे आमदार जिखलेले गेल्ले आसात, गुजराताक गेल्ले आसात, पंजाबाक गेल्ले आसात, दिल्ली गेल्ले आसा. हें सगळें जावन सुद्दां तो काँग्रेसीर अटॅक करतालो. आनी आतां एक्झॅक्टली ज्या फॉर्मुलान काँग्रेसचे आमदार गेल्ले त्याच फॉर्मुलान तेजे खासदार गेल्ले आसात. पूण ते ओवरऑल जर पळयलें जाल्यार वॉट हॅज हॅपन्ड इन दिल्ली इज कम्प्लिटली रॉंग. स्पीकर जो आसा राज्यसभेचो, he has no power to issue the merger order under the 10th schedule. 10th schedule does not give any power to the speaker to do the merger. Only when somebody files the disqualification petition, then only the speaker's role comes in the picture. Till then, speaker's role does not come in the picture. So speaker has no role. The speaker has worked against the spirit of the 10th schedule. Speaker has done illegal. हे 8 खासदार आसात तेय बीन इल्लिगली गेल्ले आसात आनी स्पिकरांनी इल्लिगल केल्ले आसा. आनी BJPन जे सत्र चालू केल्ले गोंयांक आयज ते दिल्ली पावल्ले आसा. सो ओवरऑल आतां काँग्रेसूय पार्टीचो तोच शेड्यूल दिसलो, म्हणजे द वे ऑफ थिंग, आनी आपा कडेन तेंच घडलें. आतां आपाच्यानूय लोक BJPन गेल्ले आसा. सो नाव दीस इज लायक अ कन्फ्युजन टू द वोटर. सो गोंयांत तुमी हें कशें पळयता? बिकॉज गोंयां ऑल पार्टी टुगेदर म्हणून वचपाचें डिसायड जालें, मदीं सगळे जाण एकठांय येयले. डेफिनेटली आम आदमी पार्टी आयले ना, पण तुमी आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट काँग्रेसीन आयलो. आतां हें 2दा घडलें गोंयांत. चीफ मिनिस्टर कॅन्डिडेट जसो 2 मनीस, एल्वीस गोम्स पयलीं आशिल्लो तोय काँग्रेसीन आसा, आनी तेज्या उपरांत अमित पालेकर जो आयज काँग्रेसीन आयल्लो आसा. गेल्याच म्हयन्यान म्हाका दिसता तेजी एंट्री जाल्या. सो हे दोनूय जर चीफ मिनिस्टर फेसीस पयले ते आम आदमी पार्टी म्हणून भोंवता आनी तेज्या उपरांत काँग्रेसीन एंटर जाता आनी काँग्रेस ताका घेताय बी. सो हाव यू सी दॅट की इज दॅट आम आदमी पार्टीन तूं सरता, तुजी इमेज क्रिएट करता आनी देन काँग्रेस टेक यू बॅक, मागीर काँग्रेसींतल्यान परत BJPन वाट. सो फायनली इज इट अ BJP? इट्स अ विकनस ऑफ आम आदमी पार्टी. पयलीं म्हणजे ते मुख्यमंत्री डिक्लेअर करप इज इटसेल्फ इज अ पॉलिटिकल इमॅच्युरिटी इन गोवा. म्हणजे ते एक्झॅक्टली त्यांचो हेतू कितें आशिल्लो कळना. म्हणजे तेन्ना आमकां दिसतालें की ते BJPक मदत करप, BJPचो एजेंडा ते मुखार व्हरतात, काँग्रेसची वोट्स फोडप.
सो दोनूय पावटी तेणी जवळ जवळ 5 ते 6% वोट्स आमची स्प्लीट केल्ली आसा आनी तितून आमकां नुकसाणूय जाल्लें आसा. पयलीं इलेक्शन 2017ची इलेक्शन जवळ जवळ आम आदमीचे खातीर आमचे जवळ जवळ 5 आमदार 5 कॅन्डिडेट आमचे निवडून येवपाक शकले ना. 2022कूय तेंच जालें. तेंच्या खातीर आमचे जवळ जवळ 6-7 कॅन्डिडेट जिखपाक शकले ना. म्हणजे तांचो जो एक हेतू आसतालो की हांकां वोट्स स्प्लीट करून BJPक एडवांटेज दिवप. सो तें एक्चुली तेंचें कंटिन्यू. सो तुम्ही म्हणटा दे आर BJPनूच तांकां हें केलां. आमचे आयज जो आमचो नॅशनल लिडर आसा अजय माकनजी, जो दिल्लीचो आमचो सगळ्यांत व्हडलो लिडर, आयज ताणें डायरेक्टली प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलां की आम आदमी पार्टी इज द बी पार्टी ऑफ द BJP म्हणून. डायरेक्टली आनी ताणें सांगता आसतना उदाहरणां दिवन सांगल्यां. सो तेंचो जो एजेंडा आशिल्लो ओवरऑल तो काँग्रेस पार्टीक डॅमेज करपाक, काँग्रेस पार्टीक डिस्ट्रॉय करपाक, आनीक एक दुसरो विंग जो BJPचोच मातसो प्रोग्रेसीव विंग एक वेगळो करून एक लोकांक कन्फ्यूज करून वोट्स, सेक्युलर वोट्स स्प्लीट करप हो तेंचो हेतू आशिल्लो आनी तो आतां सिद्ध जायत आसा. जो टायम वयता तो सिद्ध जायत आसा. तुवें सांगलें तें सारकें. 2 तेणी मुख्यमंत्री कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले आनी दोनूय कॅन्डिडेट तांचे CM कॅन्डिडेट आर टुडे इन द काँग्रेस. म्हणजे ते रियलायज जालें की आमकां आम आदमी पार्टी खंय तरी यूज करताली. एल्विसान तर हेजे पयलीं सांगलेलें की आपल्याक परत परत सांगताले की काँग्रेसीचेर अटॅक करा म्हणून. आनी तेजे नंतर आयज मेरेन अमित पालेकर अजून म्हाजे कोतान तें उलयल्लो ना. येदा कदाचित हेजे फुडें तो उलयतलो. पण तांकां जेन्ना CM कॅन्डिडेट म्हणून प्रोजेक्ट करतात तेन्ना तेंची ब्रेन अशें करून ते ट्रेन करतात की काँग्रेस म्हणल्यार तेंचो दुस्मान, BJP दुस्मान न्ही. सो आतां इन फ्युचर इट वील बी नेवर अलायन्स विथ एटलीस्ट फीर आम आदमी पार्टी, काँग्रेसीचो स्टँड. आय एम नॉट ऑथॉरिटी टू स्पीक ऑन द अलायन्स. बट यू आर अ सिनियर लिडर, सो आय मे बी सिनियर लिडर. एक एडवायस सुद्धा घेतलेला यू विल नॉट एडवायस. सो दॅट एडवायस द सिच्युएशन ऑलवेज डिफर्स. पण अजून तशें आहा. गोंयांक कितें आसा, गोंयांक सगळ्यांक दिसता की सगळ्या पार्टींनी एक जावन इलेक्शन लडप. ओके, हो वेगळो विशय. अलायन्स कोणा बरोबर करचलो आनी कोणा बरोबर करचो ना हो हेजो निर्णय पक्ष श्रेश्ठी घेतले इन कन्सल्टेशन विथ द पार्टी. सो आय एम नोबडी, आय हॅव नो ऑथॉरिटी टू स्पीक अबाउट द अलायन्स इन गोवा. ज्या पार्टी कडेन पार्टीच्या बद्दल इतलें उलोवप आनी ताचे सगळें सांगप की हें सारकें न्हू, हेका हें म्हणलें, तें अशें तें तशें, आनी फायनली ताच्याच बरोबर हात वयर करप, हें अशेंच फुडें कंटिन्यू जावप. The party leadership will assess the situation and then the decision will be taken. It's too early to speak on alliance because we have to build our party in all 40 assembly segments. पार्टी बिल्ड जाल ना अजून 40 मतदार. The election लागीं येता तेन्ना त्या दुसरे तरेन बिल्ड करपा पडटा. तुका कॅडराक चार्ज करपा पडटा. अजून जावंक ना चार्जिंग. चार्जिंग जशी इलेक्शन लागीं पावता तशें आनीक चार्ज करचें पडटा. सो फूल फ्लॅश चार्जिंग अजून सुरवात जाली ना तशी. सो तुम्ही गोंया येवपाचें अशें आयकलां की प्रेसिडेंट म्हणून अमित पाटकराच्या जाग्यार गिरीश चोडणकर इज कमिंग एज अ प्रेसिडेंट म्हणून. ताका अजून तसो काडपाचो काय तसो निर्णय काय म्हाका हांवें काय आयकल ना. तुवें आयकल जाल्यार खबर ना म्हाका. आनी म्हाजे कडेन चार्ज आसा तामिळनाडू आनी पोंडिचेरीन. आनी थंय आतां इलेक्शनाचो रिजल्ट जातलो तेजे नंतर थंयच्यो घडामोडी जातल्यो. कदाचित आमचे कडेन दोनूय स्टेटींनी सरकारी जावपाची शक्यता आसा. सो थंयच्यान म्हाका झप करून हांगा शिफ्ट करप म्हणल्यार थंयचे कॅडराचेर अन्याय जातलो. आनी म्हाका दिसता पार्टी थंयचे कॅडराचेर अन्याय करून म्हाका गोंयांक हाडटली. सो दीस इज नॉट करंट. म्हणजे अमित पाटकर इज द प्रेसिडेंट वीच इज कंटिन्यू. तुमकां सांगलें ना. येस, ही इज द प्रेसिडेंट. पार्टी तुमकां काय अजून काय तशें एडवायस दिवंक ना की गोंया वच आनी आमच्या पार्टी खातीर काम कर. अजून काय तेजेर कांय डिस्कशनूय जालें ना, चर्चाय कांय जाल्ली ना. आनी म्हाजे कोतान अमित पाटकरान सगळ्यांक सांगलेलें आसा टील 2027 इलेक्शन that he will continue. That's it what the buzz is everywhere. That he will continue as the PCC president. That is what he's been telling our party cadre, and that may be true also. सो वॉट इज तमिळनाडू आणि पोंडिचेरी जंय तुमकां इन्चार्ज दिले. हाव यू सी पॉलिटिकल सिनारियो गोंया जे चल्ला आनी तेच तमिळनाडू चल्ला आनी तेच पोंडिचेरी चल्ला काय इट इज अ डिफरंट सिनारियो ऑल. वॉट इज every state has a different political dynamics. So Tamil Nadu's the entire politics is on a Dravidian model, Dravidian politics. Unfortunately or fortunately,
third political party has entered into Tamil Nadu in the form of TVK, which is not following the Dravidian politics. It's completely different, which is ready to share the power with others. Pondicherry is also same. They have also entered in the Pondicherry. Pondicherry is like Goa. Goa having 40 assembly seats. Pondicherry is having 30 assembly seats. More or less assembly size more or less is same. पण थंयचे जे एग्रेशन आनी हें आसा पॉलिटिकली अवेरनस इज व्हेरी हाय एज कम्पेर टू गोवा. सो गोंयांक पॉलिटिकल पार्टीक जॉयन जावप एक्टिविजम हेका लास्ट प्रायोरिटी कोणी दितात. हांगा तसो पॉलिटिकल कॅडर जावपाक कोण तयार जायनाक. वेरेस इन दोज स्टेट्स देर इज हाय डिमांड फॉर द पॉलिटिकल पोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज कॅडर जातलो जाल्यार. That same thing is not seen in Goa unless you do the politics on a communal line, polarization, एक धर्माच्या विरुद्ध हें करून कार्यकर्ता हें करप चार्ज करप. सो त्या टायपाची पॉलिटिक्सूच गोंयांक सद्याक आता तुम्ही म्हणले म्हणून तो टॉपिक की सेंट फ्रांसीस झेवियर जे गोंयचे साहेब तांचेर स्टेटमेंट केलो गौतम खट्टर तांच्यांनी ताजेर तुमचें म्हणणें कितें? आयज ही एंटायर कॉन्ट्रोवर्सी जी गोंयांक चालू आसा आमी आयज कोणतो खट्टर आयज सगळे खट्टराच्या नांवान बोळा मारतात. ओके, फॉर मी खट्टर इज वन ऑफ द स्मॉल प्लेयर. वी आर नॉट टार्गेटिंग द ब्रेन बिहायंड दीस, द मास्टर माइंड बिहायंड दीस. सो इट्स अ बिग कॉन्स्पिरन्सी एक्चुली अगेन्स्ट गोवा. ओके, सो आनी ही महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान जवळ 17-18 वर्सां राज्य केलें. तेन्ना खंयच हांव अभिमानान गोंयचो साहेब म्हणटा, कारण गोंयचो साहेब हें गोंयच्या लोकांनी नांव दिल्लें आसा. चर्चीन नांव दिल्लें ना. चर्चीन नांव दिलें जाल्यार तो क्रिस्तांवाचो साहेब म्हणून दिता आशिल्ले. करेक्ट? तो इज नॉट जस्ट अ सेंट who is followed by only Christian people or Christian followers. Across, including the Hindus, Muslims, across the religion, लोक थंय मिसाकी वयतात, थंय वचून प्रे करतात, ज्यो मेणवाती आसात त्यो लायतात, फुलां घालतात. म्हणजे सगळे तरेचे लोक वचून थंय ते भावार्थ आपल्यालो हें करता. आनी खंयच ह्या हेचेर कॉन्ट्रोवर्सी केन्नाच जाली ना. ही जी कॉन्ट्रोवर्सी सगळी जाल्या ती एक्चुली इज इन्स्टिट्युशनलायज प्लॅन. इज नॉट जस्ट खट्टर इज म्हाका दिसता आमी एक सिम्पटम टायप, इज अ सिम्बॉल आनी आमी सगळे खट्टर करतात. पूण खट्टरा फाटल्यान कोण आसा हेजेर आमी कोण हल्लोच करनात. आतां गोंयांक ही कॉन्ट्रोवर्सी तूं जर पळयली गोंयची साहेबाची, जर तूं जावं एक मायनॉरिटीचेर अटॅक ते जर क्रिश्चनाचेर आसा मुस्लिमाचेर, ही जेन्ना BJP जेन्ना गोंयांक पावली आनी गोंयांक आपले पांय पसरुवपाक लागली तेन्नाच्यान सुरू जाली. आनी जेन्ना लुईझीन फाल्राचो सरकार ओडून जेन्ना BJP सत्तेर येता हांगा तेन्नाच्यान तूं पळय ह्या कंट्रोवर्सीक सुरू जाता. तुम्ही ह्या BJPक ब्लेम करता? ही हांव आयडियोलॉजीक ब्लेम करता. जे आयडियोलॉजी हांगा रुजपाक सोदतात, जे हिंदू भितर एका धर्माच्या देवाच्या विरुद्ध जावं तांच्या सेंटाच्या विरुद्ध भडकोवपाचे प्रयत्न जातात. कारण आनी गोंयचे जो हिंदू आसा ते भडकोवन घेना, कारण ते परंपरेन गोंयचो साहेब म्हणटा ते नॅचरली इनकल्केट जाल्ले आसा. ओवरऑल एक गजाल दिसता की हे सगळे पॉलिटिक्स आनी पॉलिटिक्सा खातीरूच सगळे घडोवन येता. पूण म्हाका दिसता गोंयचो जो एक नागरीक आहा ताका हें सगळें कळटा खंयच्यान कितें घडटा आनी पॉलिटिक्स खंयच्यान जाता आनी मनीस खंयचो मनीसपण कितें हेजेरूच आमी म्हाका दिसता रावपाची गरज आसा. आनी जंय ज्या कोणाक अरेस्ट केला थंय वेवस्थीत इन्व्हेस्टिगेशन जावप गरजेचें आनी ह्यो गजाली परत घडची न्हू आनी गोंयची कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब न जाता गोंयकार वेवस्थीत रावचो. म्हाका दिसता हेजेर आमी चड भर घाले आनी म्हाका खूब विशयाचेर तुमी उलयले आनी एज अ व्हेरी पॉलिटिकल एक तुमी एनालिसीस बरें की काँग्रेसचे बरे लिडर सेंट्रल गोवा स्टेट नॅशनल सगळें तुमकां जाणीव आसा आनी एक बरे तरेन तुमी ह्यो सगळ्यो गजाली दवरल्यो. आमकां वेळ दिलो तमिळनाडू आनी पॉंडिचेरीच्यान आतांच तुमी फ्री जाल्ले आसात आनी थंयच्यान येवन डायरेक्टली आमच्या स्टुडियोन आयले, तुमी वेळ दिलो आनी खुबश्या गजालीचेर उलयले. ताच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा.
हे आशिल्ले गिरीश चोडणकर जे एक्स प्रेजिडेंट ऑफ गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी गोंयचे आनी खुबश्यो गजाली तेंच्यांनी खूब बऱ्या तरेन मांडलेल्यो आसात. म्हाका दिसता सगळ्या विशयाचेर एज अ सिटीजन ऑफ गोवा सगळ्यांत पयलीं आनी देन द सिटीजन ऑफ इंडिया आमकां खुबश्यो गजाली चिंतपाची गरज आसा आनी येणाऱ्या काळान आपलो लिडर कोण आसचो किंवा सरकार खंयचें आसचें हें आपूण चिंतप आनी आपूण एनालायज करप खूब गरजेचें आसा. आमी आतां पळयलां सगळे लिडर्स खंयच्या पार्टीचो असो पूण फायनली तो लिडर आपल्या खातीर कितपत काम करता किंवा आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर कितपत काम करता, आपल्या स्टेटी खातीर कितपत काम करता हें करप गरजेचें न्ही. आनी अशें आसतना कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करनासतना आमचें गोंयकारपण आनी गोंय आमी सांबाळून ह्यो सगळ्यो गजाली करुया. पळयत रावात तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र टीव्ही.